नमस्कार. हांव देवराज गावडे. दी गोवा टॉक्साच्या पयल्या एपिसोडाक हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आमच्या हांगासर शिगमो सुरू जावचे पयलीं एक जत म्हणटा. रवळनाथा पूर्वचारी नागेशाचें नांव आनी म्हारवाच्या देवळा सकल बांदोडे गांव. गोंयांत अशेंच सगळ्या गांवां वाड्या वाड्यार घरान अनेक कलाकार आमकां पळोवपाक मेळटा. पूण कांय कलाकार अशे आसता ते शांतपणान निस्वार्थ भावनेन कलेची सेवा करीत असतात. अशाच एका कलाकाराक आमी आयज आमच्या पॉडकास्टाच्या माध्यमांतल्यान मेळपाचे आसा. आयज आमी ज्या कलाकाराक मेळपाचे आसा ताणें घुमट आरती कला प्रकारान भरपूर नामणां जोडल्या. सुरवातेक एक सर्तक म्हणून घुमट आरती वेगवेगळ्या स्पर्धांनी तो जॉयन जालो आनी उपरांत परिक्षक म्हणून आनी आतां एक शिक्षक, एक घुमट आरती कला प्रकारान मास्तर म्हणून जवळपास डझनांनी वेगवेगळ्या पंगडाक ताणें आज मेरेन घुमट आरतीचें प्रशिक्षण दिलां. इतलेंच न्हय तर उत्कृश्ट नाटककार, गीतकार, संगीतकार, कवी आनी अशा भरपूरशा गुणांनी सर्वगुण संपन्न अशे आमचे आयचे सोयरे आसा. चलात तर आतां आनी वेळ वगडावया नाका. आमी दी गोवा नमस्कार सगळ्यांक येवकार. म्हाज्या पॉडकास्टाच्या पयल्याच एपिसोडाक हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आनी म्हाज्या पॉडकास्टाचो श्री गणेशा करपाक म्हाज्या वांगडा आसात विनय बोरकार मास्तर. विनय भाई नमस्कार तुका. नमस्कार. आणि सुरवात करचे पयलू तुवें हो नवीन पॉडकास्ट सुरू केला. येस. आनी ताचो श्री गणेशा तूं म्हाजे कडल्यान करता. हय हय. हेका लागून देव बरें करूं. तुवें म्हाका आपयलो म्हणून आनी तुजो हो पॉडकास्ट आनी तुजो कितें प्लॅन आसा फ्युचरान असोच ताका बरें देवाची कृपा मेळो आनी फुडें सरूं. येस विनय भाई देव बरें करूं, देव बरें करूं. चला आमी डायरेक्ट खबरी मारपाक स्टार्ट करया. हय. आनी आमी खूब फाटी उलयता आसतना तुवें म्हाका सांगलें की ल्हानपणा पासुनूच तुका घरान घुमट, शामेळ आनी आरती एकूण शिकपाची आनी वाजोवपाची संदी मेळ्ळी. मातशें सांग मरे तुजें ल्हानपण कशें गेलें. बरोबर. आतां बारीक तूं विचार कर, आमकां गोंयकारांक घुमट हे शिकोवपाची गरज पडना. सारकें. रक्तांच्यानूच तें आमचें आसा. एकदम. आनी तितून आमी फोंड्यांतले. वा. हे म्हणजे सोनेपे सुवागा तशें. एकदम एकदम. आनी जेन्ना घरान आरती जाताली आमच्या चवथीक तेन्ना आमची परिस्थिती तसली नाशिल्ली. आतां कितें आमी भुरग्यांक आमच्या जाय ते इन्स्ट्रुमेंट हाडून दिताले. पण आमच्या वेळार आमच्या कजना कडेन एक बारीकशें घुमट आशिल्लें. ओके. आनी तें आमकां केन्ना वाजोवपाक मेळटलें काय म्हणून आमी रावताले. कित्याक व्हडलें काय आमकां दिनाशिल्लें आनी तें हातीन घेवन वाजय म्हणून शिकय नाशिल्ले. सो ते आरतींक ते वाजोवपाक एकदां चान्स मेळटालो तोच आमकां एक कॅप्चर करपाचो मुवमेंट आशिल्लो आनी आमी तें वाजोवन वयताले. आनी ही सुरवात मागीर अशी ल्हानपणीच्यान काका पप्पा बीन वाजयताले आनी तेंच्या वांगडा आमी शिकल्या पळोवन. अशें हें म्हणजे टिपिकल शिक्षण अशें ना. तूं म्हणजे वेवसायीक दृश्ट्या तूं कंप्युटर इंजिनियर आसा आनी कंप्युटर इंजिनियर ते डायरेक्ट लोककला क्षेत्र म्हणजे हे दोनी वाटो तूं कश्यो मॅनेज करता. तूं कंप्युटर इंजिनियर म्हणचे परस सुरवात लोककला तूं कंप्युटर इंजिनियर अशें म्हणलेलें बरी. नक्की. कित्याक आमी लोककलाकारूच. कित्याक ल्हान आसतना मागीर आमी जेन्ना शिकपाक आसताले तेन्ना ते ताश्याचो बडी मारले नंतर आनी धोलाचेर ती तोणी बसल्या नंतर कानार ऑटोमॅटीक आवाज पडटालो. आमी धांवत देवळा कडेन येताले. मे बी म्हाका दिसता तो संस्कार तसोच जाला आसतलो. आनी ते लोककले बरोबर मागीर शिक्षण म्हणजे स्कुलान आमी वेल टू डू तशे स्टुडंट आशिल्ले. कित्याक फर्स्ट दोनान आमी निमे जाताले ते बरें शिक्षण मागीर इंजिनियरींग आनी लोककले बरोबर इंजिनियरींग केल्या. हितून म्हणल्यार वावगे ठरपना अशें म्हाका दिसता. बरें आसा. तुका याद जाता तूं पयले फावट राज्यस्तरीय स्पर्धेक बी केन्ना देंवल्लो तुका याद जाता. बरोबर याद नक्कीच आसा. कित्याक जेन्ना 8वेक आसतना आमचो पप्पा बोमा आमी रावताली कित्याक पप्पाचें काम कुणें आशिल्लें. सो बोमा तो आरती शिकयतालो आनी ते तेजे स्टुडंट आशिल्ले पळय न्ही
त्यांच्या स्टुडंटा वांगडा हांव 8वेक आसतना पयली स्पर्धा जाली म्हणटा ती तिवऱ्यां शाळा एक आसतली आसा पळय न्ही थंय हें जातालें स्पर्धा जाताली आतां बंद जाली ती पयलीं जाताली म्हणजे एक 8वेक आसतना हांवें ते राज्यस्तरीय स्पर्धेक भाग घेतलो तेन्नाच्यान सुरू जाल्लें तें आसा. आणि तुजें पळयलें हांवें तुवें म्हाका तुजें सगळें धाडलेलें आज मरे अनेक राज्यस्तरीय राज्य पावंड्याचेर तुवें वेगळ्या वेगळ्या स्पर्धांनी स्पर्धक म्हणून पार्टिसिपेट जाला तशेंच जजींगूय तुवें केलां. बरोबर. 20 वर्सां पयलीं आनी आतां कितें डिफरन्स येयला एकूण आरती किंवा घुमट ज्यो स्पर्धा जाता वेगळ्यो वेगळ्यो 20 वर्सां पयलीं ते आतां कितें डिफरन्स दिसता तुका? बरो प्रश्न तुजो देवराज. कितें जाता जाणा आतां सोशल मिडिया जाल्ल्या कारणान भुरगे ते एक 30 सेकंदाच्या फेमा खातीर जे शिकता म्हणटा काय कितें तें म्हाका खबर ना एक्झॅक्टली कित्याक आमी जे शिकलेले घुमट वाजयताले पूण ताका ताल कितें ते ताका शास्त्र कितें तें आमकां पयलू आमच्या मास्तरांनी शिकयल्लें. पूण आतां जे भुरगे आसा स्पर्धेक वयता तांकां बेजिकूच खबर आसना कितें शिकयलां पळय म्हाका आय डावट कित्याक त्या मास्तरांकूय तितलें खबर आसता काय कितें तें कित्याक आजकाल कोणूय मास्तर जाता बरोबर. सो पयलींचें वादन आमचें शास्त्रोक्त आशिल्लें शास्त्र पद्दतीन मिन्स तो ताल आसून तें घुमट वाजप कशें तें घुमट धरप कशें. घुमट म्हळ्यार मातयेचें वाद्य न्ही. तूं जेन्ना आमी मांडी घालून बसता आनी ते काळजाक तेकून तूं वाजयता तेन्ना ऑटोमॅटिकली तो तुजो काळजाची रिदम ती घुमटान वयता आनी तो तुजो फुडलो कितें भायर सरता पळय वाद्य तें तितूनच्यान येता वादन. सो पयलीं आमी तें शिकोन आनी भियोन वाजयताले. आतां जे कोणाक श्री गणेशा खबर ना पळय न्ही घुमटाची ते आतां मास्तर जाल्या आनी खंयचे खंय आमची परंपरा आसा पळय परंपरा ती म्हाका दिसता विसरत गेल्या. तूं म्हणजे आरती घुमट आरती स्पर्धांनी भाग घेतला आनी तुवें अनेक आरत्यो सुद्दां रचल्या. बरोबर. कितें आसता म्हणजे शास्त्र हें सगळें जें इक्वेशन आसता घुमट शामेळ कासाळें गायन हें सगळें जेन्ना हेच्या फाटलें शास्त्र कशें म्हणजे एक आरती जेन्ना जाता ती कशी जाता? करेक्ट. आतां आरती घुमट आरती म्हणल्या कारणान मोस्ट आमचो इम्पॉर्टंट हायलायट म्हणटा तो घुमटाचेर. सो घुमटाचे 3 बेजीक हें आसा पळय बोल ते दिन ता तारीकीट आनी आतां जे तबले शिकल्या थोडे मास्तर सो ते इन्क्लूड करता बोल सगळे. सो मेनली दिन ता तारीकीट हेजेर जे तूं फॉर एग्जाम्पल आमी सुख करता 4 मात्रांनी वाजयता दिपचंदीन पयलू सुरवात करता मागीर तेजी हें आसता तिहाई आसता ती 8 मात्रांनी. सो ते 14 मात्रांनी घुमट बोल कशें बसप ते पळोवन घुमट घालताले. आनी मागीर गायन म्हणजे कशें आर्त स्वर आरती म्हणल्यार आर्त स्वर. बरोबर. सो जो तुजो हाय पीच आसा त्या हाय पिचीन आरती म्हणटा ती आरती. आतां ऑब्वियसली ताका आमी ना म्हणपा ना कित्याक क्लासिकल भरपूर जाण शिकल्या आनी तें हाडप हें ऑब्वियस तें हाडपाक जाय गायनाक तो तसो आसा. आनी शमेळ आनी कासाळें तेजें कितें आसा इट इज सपोर्टींग डिवायस लय सांबाळप कोणें हेणें कासाळेन लय सांबाळपाची आनी मागीर सपोर्ट दिता तो शमेळ ते फ्री इन्स्ट्रुमेंट आसा आनी घुमट हें चौग जाणांनी वाजोवपाचें. सो तें पळोवन आनी आतां नवीन नवीन ताल तितून इन्क्लूड जाल्या फॉर एग्जाम्पल जपताल एकताल रुपक हे ताल येयल्ल्या कारणान आरती कंपोज बरी करता. आनी तेजे रागाचेरूय आसा तर राग बेदीचेर राग घेता गायन घेता आनी देवांची आरती कंपोज करता आनी बसयता. तुवें विशय काडलो म्हणून की तुवें स्वता आरती खूब रचल्या. हय. तेन्ना जेन्ना तूं एका आरतीक चाल लावपाक बसतलो असो तूं विचार करता किंवा तेच्या फाटलें क्रिएटीव प्रोसेस कितें आसता म्हणजे कशें तुका सुचता तूं पयलीं ट्यून पयलीं लायता पयलीं चाल लायता म्हणजे कशें आसता तुजो प्रोसेस कसो आसता? नॉर्मली हांव जेन्ना शिकोवपाक वयता सो फरमाईश आसता स्टुडंटा कडल्यान मास्तर आमकां ह्या देवाचेर आरती जाय. सो म्हाजें कशें स्टोरी टेलिंग म्हणजे स्टोरी प्रेजेंट करपाचो म्हाजो मेन हें आसता. कित्याक आतां तुमी आयकल्यो आसतल्यो जेंका अर्थ ना त्यो हांगा आरती जाल्या त्यो सोड ते दुसऱ्यो गोश्ट तेजी. पूण आतां एक फॉर एग्जाम्पल हांवें मडकय नवदुर्गेची बरयल्या. सो नवदुर्गे देवीची स्टोरी ती खंयच्यान आयली ती खंय रावली मागीर तेजो फुडें कसो आसा वावर कसो आसा म्हणजे पुजा कोण करता तेंचे मानगरी कोण आसा उत्सव कितें कितें जाता हें ते लिरिक्सान आयलें. लिरिक्स जाले नंतर मागीर नॉर्मली हांव ट्यून म्हणजे आमी कशें आसता देवीक हांव बरोवचे पयलू खंयचो देव जावं देवी जावं तिका नतमस्तक जाता हांव वयतां करपाक कितें तुजीं उतरां म्हाजें तुवें
तकलेन घाल आनी म्हाज्या तोंडांतल्यान गळ्यांतल्यान ती येवनी अशी तेजे कडेन मागता. आनी मोस्टली म्हाजे कंपोज करपाचो टायम रातचो, जेन्ना कोण ना पळय न्ही, थंड आसता तेन्ना रातचें कंपोजिशन जाता. आमी कांय वेळ पयलीं उलयताले की मदल्या काळान कितें जालें की सीडी स्वरुपान आरती खूब लोक काडपाक लागले. बरोबर. आनी तेजे पासून खूब जाणांक प्रेरणा मेळ्ळी, बरी गजाल आसली. पूण हेची एक आमकां दुसरी डार्क सायड म्हणटा ती पळोवपाक मेळ्ळी. म्हणजे जालें कितें की गाराचे तांबडे जे आमी घुमटाक वापरता, बरोबर, त्या खातीर खूब प्रमाणान गारांची कत्तली जाल्यो. म्हणजे एक हालींच सुद्दां हांवें न्यूज वाचलेली की एक कोण तरी व्यक्ती खंय ताका 15-20 वर्सां पयलीं गाराचे चामड्याची घुमटां विकता म्हणून ताका तेन्ना अरेस्ट केल्लो. तेन्ना खंय ताजे कडल्यान 900 घुमटां ताजे कडल्यान त्या वेळार कॅप्चर कितें म्हणटा जप्त केल्ली. ताका तो सुटलो बिटलो, नंतर कदाचित शिक्षा बी भोगला आसत. आनी हालींच ताका परत अरेस्ट जाला. फायनली कशें आसा, आमचे घुमट पारंपारीक वाद्य आसा ते निसर्गाशी समतोल राखून दवरलेले वाद्य आसा. पयलीं कशें आसतालें म्हणजे जेन्ना गाराचे चामडे आमी घुमटाक वापरताले ते कशें त्या खातीर विशेष गार मारपाक बी वयताले की कशें आसतालो तो प्रोसेस? पयलीं म्हणजे पळय आतां 20-25 वर्सां पयलींच्यो आमी गोश्टी घेवया. तेन्ना तूं ल्हान आसतलो, हांव स्कुलाचो, तेन्ना आमी स्पर्धेक सुरू केल्या न्ही. सो 20-25 वर्सां पयलीं पंगड इतले नाशिल्ले. आतां कितें जालां, पंगड वाडल्या आनी पयलू जतनाय घेताले कशें, एक तांबडे ते बाबा बांदून इवन घरांनी सुद्दां वाजयता आसतना वाजोवपाक आरती वाजयली मागीर ते चुली कडेन वयर खुट्याळ करताले आनी ते दवरताले आनी ते प्रिजर्व उरताले. आनी तितली कत्तल जायनाशिल्ली म्हाज्या हिसपान. सो आतां फॉर एग्जांपल तूं एक पंगड घे, एका पंगडाक जर 5 घुमटवादक आसा, एक्स्ट्रा आनी घे 6 into 30 17 कितले जाले? 180 जाले. म्हणजे 180 तुका गारा मारची पडली. खंय तरी आतां तेंचो प्रोसेस पळयल्यार पयलीं जी एडल्ट गारा म्हणटाले आमी तीच खंय तरी कुत्रे धरताले, म्हणजे जे शिकारेक वयताले ते, आनी ती घुमटां जातालीं आनी ती कमी प्रमाणान आशिल्ली. आतां तेंची कत्तल वाडल्या, मागीर ते एडल्ट सुद्दां पळयना आनी भुरगीं सुद्दां पळयना. लोक ते मेळटा ते धरता, येदी बारीक बारीक घुमटां करता. तेंची जनरेशन वाडटलें कशें म्हाका सांग. बरोबर. सो हो एज अ आमी कितें म्हणया तेका जागरूक नागरीक आनी निसर्गा प्रती आमची जे भावना दवरून, आनी हो घुमट वाद्य म्हणजे निसर्गाचेच वाद्य, चवथ ही आमची निसर्गाची चवथ. बरोबर. सो तेजे अनुसरून म्हाका दिसता आमी खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय. लायक आतां एक ऑप्शन काडलात, तरी पूण ते सुद्दां एक जनावरूच. ते आतां चर्मवाद्य जाल्ल्या कारणान हेची कत्तल कमी जावची म्हणून आमी खंय तरी कंट्रोल करून ते सांबाळून वाजप अशें म्हाका दिसता. कितें डिफरन्स आसता म्हणजे गाराचे चामड्याचे घुमट आनी आतां जे बोकडेचे तुवें म्हटलें चामडे वापरता, आवाजान आनी एकूण डिफरन्स आसा. म्हणजे कशें आसा, मातयेचे घुमट रचना ती सगळ्या हांव डिटेलान वचना, सगळ्यांक खबर आसा. सो जेन्ना आमी धीन मारता तेन्ना तो धीन हो आवाज आसता पळय न्ही, तो घुमता म्हणून ते घुमट मातयेंतल्यान भायर येता आनी ते घुमता. सो तांबड्याचे बोकडेचे तांबडे आनी आमचे गाराचे तांबडे हितून धिनाचो फरक वेगळो आसता. कित्याक तितून आस उरना. तांबड्याचे बोकडेचे तांबडे आसता पळय त्या घुमटान आस उरना, मारले धीन तितले सेकंडा पुरती उरता. हो तो धीन मारी तूं गाराचेर जाल्यार तो उरता फॉर 30 to 40 सेकंड. आनी तेका जर तुका जागो बरो मेळ्ळो जाल्यार तो आनी आस उरता, वाऱ्यान तेची हवेन उरता. आनी ता मारता आसतना तो सहज ताचो तो क्लॅप आसा पळय न्ही, तो कानान बरो घुमता. कित्याक आमचो हेजो गाराचो, आनी हेजो तितलो ना. आनी हात दुखता. तूं हेजेर जर घुमट वाजयलें मुद्दम तूं एक्सपिरियन्स कर. आमचे गाराचे हेका वाजप आनी हेजे बोकडेचे वाजप हितून डिफरन्स आसा. हितून रोखडो हात दुखता, तितून हात दुखना आमच्या गाराच्या हितून. पूण हात दुखना हेजो अर्थ असो न्ही की आमी आतां तीच परत बांदपाची. सो एज अ नेचर पर्स्पेक्ट आमी तो सेव करपाक जाय. ह्याच लोककले खातीर म्हणजे घुमट आरती खातीर तुका गोंयानूच तशें गोंया भायरूय वेगळे वेगळे कडेन परफॉर्म करपाक मेळ्ळें. म्हणजे शिर्डी तुवें परफॉर्म केलें, पुण्याक कसबाचो जो गणपती आसा थंय तुवें परफॉर्म केलें. थंयच्या लोकांचो हें कितें रिस्पॉन्स कितें आसता? म्हणजे हें घुमट वाद्य बी सामकें एंडेमीक टू गोवा आसा. अशा प्रकारचें एखादें वाद्य जेन्ना आमी गोंया भायर वाजयतात तेन्ना त्या लोकांचो तेजो रिस्पॉन्स कसो आसता? तो थोडो अनुभव तुवें सांगचो. बरोबर. जेन्ना पुण्याक गेल्ले पळय न्ही, मे बी आमी 2000
10, 11, 12 ह्या पिरियडान गेल्ले आनी तितले घुमट भायर पावूं नाशिल्ले. आनी ते नवखे कित्याक आतां युट्यूबाचेर सगळ्यांक मारले नंतर घुमट आरती कितें ती ऑल ओवर वर्ल्ड सगळ्यांक कळटा. सो जेन्ना कसबा गणपती म्हणजे म्हाका याद आसा आमी बैरागी नवदुर्गा आरती मंडळ आमी गेल्ले थंय आनी आमकां सूरज पिंगे जो नामनेचो कलाकार आसा तो थंय कामाक आशिल्लो पयलू रेडिओचेर. सो तेणें आमचे विघ्नेशाक विचारलें तुमी येता काय म्हणून. आमी त्या बाबतीन आमकां खंय ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा म्हणून पळयताले. सो आमी गेले आनीक थंय म्हणजे कशें आसा 6व्या दिसाची आमी आरती केल्यो आनी आमी रातचे रात बसले आनी 7व्या दिसा थंय पावले सकाळी फुडें. आनीक थंय जे तेन्ना चॅनल्स न्यूज सुरू जाल्ले झी न्यूज आनी कितें आसता पळय न्ही ते स्टार प्रवाह तेंचो आसता तो. थंय भरपूर गर्दी लोकांची. हें कितें नवीन कित्याक तेंच्यांनी थंय ताळ आनी मृदंग घेवन वाजयता त्या ते घुमटाचे थाप मारले नंतर सगळे सायडीचे येयले जमा जाले हळूहळू सगळो फूल भरलो माटो सगळो भरलो आनी आमकां रिस्पॉन्स खरेंच बरो आशिल्लो. आनी ते आमचे नॉर्मली कशें आसता घुमट वादकांचे जेन्ना रिस्पॉन्स मेळटा लोकां कडल्यान तेन्ना ते आंगान स्फूर्त चड भरता आनी नेटान आमी वाजयता. सो तसो परफॉर्मन्स जालो आनी सगळ्या चॅनलांचेर आमची इंटरव्यूज जाली आनी इवन ऑर्गनायझींग कमिटी सुद्दां आशिल्ली ती 1 वर्स वाजयलें आमचें आनी नेक्स्ट वर्स वाजोवपाचें आमकां एडवान्स थंय बुकींग केल्ली. म्हणजे इतलो रिस्पॉन्स बरो आशिल्लो. ह्याच बरोबर तुवें नॅशनल गेम्स इंडियाज गॉट टॅलंट सारक्या मंचाचेर वाजयल्या. आतां जेन्ना असल्या मंचांचेर वाजोवपाची संदी मेळटा तेन्ना कितें वेगळें करचें पडटा किंवा वेगळें सादरीकरणाच्या पर्स्पेक्टिवांतल्यान कितें वेगळें करचें पडटा. आतां आमची घुमट आरती हेका कशें आसा शास्त्र आसा आनी इंडिया गॉट टॅलंट सारकिल्ल्या तूं प्रोग्रामान वतलो जाल्यार तेंचे फॉर्मेट वेगळे आसता. सो आमी घुमट आरती घेवन वचपाक शकना कित्याक इट इज लिमिटेड. सो तांकां जर लायक एक खंयचे मराठी गाण्यान जर आमकां घुमट एज अ रिदम घालपाक जाय जाल्यार आमकां पयलीं एक सॉंग चूज करचें पडटलें. इंडिया गॉट टॅलंटाचे तुवें उल्लेख केला. सो कशी आशिल्ली 2 प्रायमरी तांचे रावंड आशिल्ले. आमी पयलीं व्हिडियो केल्ले. व्हिडियो म्हणजे कितें मल्हार वारी मोतयाने ते सॉंगाचेर आमी घुमट घातलेलें. आमच्या सिंगरान तें म्हणलेलें सॉंग आनी आमी तो क्लीप इंडिया गॉट टॅलंटाक धाडलेलो. तेजेर आमी सिलेक्ट जाले. मागीर आमी कोल्हापूर गेले. कोल्हापूर तेंचो 2nd रावंड आशिल्लो. थंय आमी परफॉर्मन्स केल्ले. फुडें पावना पूण तो एक आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी पळय ती खंय तरी आमकां आमची उर्बा वाडोवपाची आशिल्ली. त्याच वांगडा हें इंट्रस्टींग आसलें म्हजे खातीर की एका आफ्रिकन बँडा बरोबर सुद्दां तुमकां जुगलबंदी करपाची संदी मेळ्ळी. आनी आमी खूब फावटी पळयलां की आफ्रिकन बँड ते कोंगो आनी वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचे तेवूय चर्मवाद्य वाजयतात. बरोबर न्ही. सो तेंची चर्मवाद्यां आनी आमचे घुमट हेजो जेन्ना तुमी मेळ सादलो जुगलबंदी केली तो अनुभव कसो कितें आसलो. आतां हे आमचे रणवाद्य घुमट म्हळ्यार एक रणवाद्य न्ही. म्हणजे आमचे धोल तासो घुमट हे त्याच कॅटेगरीन येता. सो तशी ताका एनर्जी जाय. आतां आफ्रिकन म्हणल्यार सांगपाची गरज ना दे आर एनर्जेटीक. सो तेंची वाद्यां तशीं आशिल्लीं. सो एक प्रोग्राम कला अकादमीन आशिल्लो. थंयसोच एक कमिटीचो आमकां अप्रोच जालो आनी म्हणपाक लागलो एक जुगलबंदी करपाक जाय तुमी करतात काय म्हणपाक लागला. आमी म्हणलें कित्याक करचें न्ही. फक्त कशें आशिल्लें थंय गायन काय नाशिल्लें. गायन आशिल्लो एक पीस तुजो 2 पीस गायताले मागीर तुमी जुगलबंदीची तेंची तेंचो कोंगो तेंचे पर्क्युशन कितें आशिल्लें ती वाद्यां आनी आमची घुमट शमेळ आनी कासाळें आनी धोल तो इन्क्लूड केल्लो. सो तो वेगळोच अनुभव आमकां तेन्ना घेवपाक मेळ्ळो. कित्याक थंय म्हाका दिसता गोंयान तरी खंयच्याच पंगडांनी तशें केलें नासतलें आफ्रिकन टिमी वांगडा. सो तो आमकां एक चान्स मेळिल्लो. हांवें पळयलें तुवें म्हाका धाडलेलें कमीत कमी 2 डझन तरी वेगवेगळ्या ग्रुपांक आज मेरेन तुवें आरतीचें प्रशिक्षण दिलां. सगळे तुका मास्तर म्हणून वळखतात. आनी कितें आसा अनुभव तुजी इतलीं वर्सां जालीं तूं आतां वेगळ्या वेगळ्या पंगडांक शिकयता. तुजो अनुभव कितें म्हणजे असो एक याद उरपी अनुभव किंवा वेगळ्या वेगळ्या ग्रुपांची वेगळी एक स्टायल आसता समजून घेवपाची किंवा मास्तराची आयकुपाची तेंचो एक आपलो एटिट्यूड आसता तेन्ना हें सगळें जेन्ना तूं करता तुजे ह्या बद्दल कितें अनुभव सांगलेलो बरें जातलें. बरोच अनुभव आसा. सांगपाचें म्हळ्यार हांव पप्पाक कॉर्डिनेट करतालो शिकोवपाक. सो ते तेन्ना शिकयताले तेन्ना हांव शमेळ वयतालो. मागीर हांव मुद्दम उल्लेख करी की म्हाजे गुरू समान गुरुमित्र ग्रजेश तारीक तळावलेचे. म्हणजे कशें आसा आमी तळावले जेन्ना वार जाताले देवळांनी सगळ्या आमची सगळींच देवळां आसा तें सोमार जाता मंगळार जाता ब्रेस्तार जाता शुक्रार जाता शेनवार जाता. सो आमी पयलू परफॉर्म करी आरती करताले देवाक.
सो थंय तो ग्रेज्युएट तारी आशिल्लो पयलीं ताणें म्हाका पळयलो वाजयता बरो कितें तरी आसा. सो ताणें म्हाका घेवन गेलो हनुमान कला आनी सांस्कृतीक मंडळ. ओके. ह्या मंडळाच्या वतीन तुका खबर आसतली सर्गेस्त नितेश जो तुमचो बोकडो भागाचो हय हय तो मागीर विष्णू बाई परपती पार्वती वाड्यावयले मागीर प्रभाकर नायक म्हणजे हे जे व्हडले म्हणजे हे म्हाजे भाग्यच म्हणटलो हांव तेंच्या वांगडा परफॉर्म करपाक आनी तेंच्या वांगडा शिकपाक म्हाका भरपूर चान्स मेळ्ळो. मागीर म्हाका ग्रेज्युएट आपल्या वांगडा घेवन वयतालो खंय शिकयता थंय यो रे तूं पळय. सो थंयच्यान शिक्षण कशें शिकोवप भुरग्यांक कशें हँडल करप शास्त्र कितें आसा घुमटाचें हें म्हाका कळपाक लागलें. मागीर इंडिविज्युअल म्हणजे म्हाज्या कजनाचो मामालें घर आसा थंय म्हणजे म्हाजी पयली सुरवात थंय जाली घुमट शिकोवपाची. ओके. सो तेंच्यांनी म्हाका विचारलें तूं येता शिकोवपाक. तेन्ना हांव कॉलेज करतालो हायर सेकंडरीन आशिल्लो हांवें म्हणलें येता. मागीर कितें जालें तेंचे वाड्यार शिकोवपाक लागले बेजिकान सुरू केल्ली कित्याक बेजीक आमची घुमट आरती रासय आनी आमची तळावली वेगळी पद्दत. सो ती ल्हान ते व्हड सुद्दां सगळे आशिल्ले तांकां शिकोवपाक सुरवात केली. मागीर करी करीत मागीर काल्या मागीर वेळग्या त्या बाजूनी शिकोवपाक पावलो. पेडण्याय गेला म्हणजे पेडणेचे तें काणकोण पद काणकोण आतां म्हाका एक ग्रुपान फोन केला म्हाका दिसता तो जर हांव शिकोवपाक सुरू केलो जाल्यार नॉर्थ टू सावथ गोवा हे करतलो कवर जातलो. सो मेन प्रॉब्लेम आसता पळय न्ही शिकोवपाक ते ल्हान भुरग्यांक तांकां पद सांगचें पडटा तेंची मेंटलिटी शिकपाची आसना. तांकां मिसळून घेवन एक जोक करप मागीर ते तांकां खेळटो मेळटो करून ते घुमट शिकोवपाक तुका तें एक क्वॉलिटी येवपाक जाय टॅक्नीक कळपाक जाय. आनी मेन डिफिकल्ट म्हणजे तूं कशें आसता खंयच्या वाड्यार गेलो तूं जाल्यार ते ओल्ड लोक आसता जुप्प करून ते ग्रास्प करिना सो तांकां शिकोवपाक मातशें डिफिकल्ट वयता. तितूंतल्या तितून जे प्रोफेशनल ग्रूप आसता आनी वाड्यार शिकयता गांवांत शिकयता तितून डिफरन्स आसता कित्याक प्रोफेशनल ग्रुप ऑलरेडी ते वाजोवपाक जाणा आसता सो तांकां कंपोज करून शिकोवपाक बरें आसता. पण म्हाका चड आवडटा भुरग्यां वांगडा मिसळून तांकां शिकोवपाक कित्याक थंय आमी बेजीक आमच्यो ज्यो आसा परंपरा जी आमची चलता घुमटाची तांकां एक्सप्लेन करपाक पारंपारीक आरती शिकोवपाक म्हाका थंय आवडटा भुरग्यां वांगडा. पूण म्हणजे आतां एवरी टायम तूं शिकोवपाक वयता एट अ टायम तुका एकूच ग्रुपाक वयता काय तूं मल्टिपल ग्रुपांक बी वयता म्हणजे सिजन येयलो ना आतां एक 10 वर्सां पयलीं हांव एका दिसाक 4 ग्रूप शिकयतालो. ओके. म्हणजे कामाचे सुटले मागीर गेले एक वराचो स्लॉट ती लायन चूज करप तो रूट चूज करप थंय 2 वरां शिकयलीं अर्द वराचें ट्रॅव्हलिंग परत 2 वरां शिकयलीं म्हणजे 5 सुरू जाताली पळय न्ही हांव घरा कडेन 12 12:30 बीन पावतालो. पण आतां हांवें भरपूर कमी केल्या हांव फक्त एक 2-3 ग्रूप शिकयता. आनी तुवें जशें म्हटलें की तुका भुरग्यांक शिकोवपाक आवडटा हालीं आमच्या स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या स्कुलाचो ग्रूप वेगळे वेगळे आरती कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो आनी ल्हान भुरग्यांचे इतले बेस्ट ग्रूप तयार जाले. जशें तुवें म्हटलें की तांकां खूब शिकोवपी लोक खूब मुखार सरले आनी इतले बरे बरे ग्रूप तयार जाले जाल्यार हेंच्यांनी हें दायज सांबाळून दवरपा खातीर तांकां तूं कितें मॅसेज दिवंक सोदता स्पेशली आतां हे नवे ल्हान भुरगे नवे पिळगे. आतां सोशल मिडिया प्लेइंग व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. आमी ती वायट म्हणटा तशीच ती बरी आसा तूं कसो हँडल करता तेजेर डिपेंड. पयलीं आमकां शिकोवपाक मास्तराकूच रावचें पडटालें. आतां युट्यूबाचेर व्हिडियोज अवेलेबल आसा थोडे क्लासीसूय घेता युट्यूबाचेर सो भुरगे ते शिकता. तुका एग्जांपल दिवचो जाल्यार म्हाजो धाकटो आसा 5 वर्साचो ताका हांवें शिकोवच ना तूं अशें वाजय म्हणून केन्ना सांगूना तो सगळें पळोवन ऑटोमॅटिकली आपूण म्हणजे बऱ्यापैकी वाजयता म्हणजे वायट वाजयना बट तो ते लयबद्ध वाजयता. तशेंच हे आतांचे भुरगे आसा जे व्हिडियोज पळयता दुसऱ्यांक ते अनुकरण करता आनी शिकता. पण ते शिकता आसतना म्हाका मुद्दम तुज्या माध्यमांतल्यान सांगपाक आवडटलें की जे आतां भुरगे आसा पळय न्ही तेंच्यांनी बेजिक्स शिकप. पारंपारीक वाद्य आमचे कशें वाजयता आमी कशें वाजयताले. आतां हांव कोणाची टिका करिना पण कशें आसा आतां एक आमी 4 जाण घुमट वाजयता तिसरो जर वेगळेंच वाजयलें जाल्यार तें कितें जाता चुकता न्ही म्हणजे चूक म्हणटा ताका आमी. पण आतांचे पंगड आसा पळय न्ही ते 2 वेगळी वेगळी वाजयता. तूं एक वेगळें धीन मारतलो वो ता मारतलो त्या जाग्यार म्हणजे वेगळें वाजप जाता. करचें नाविन्य अवश्य करचें पूण तें ताका प्लॅटफॉर्म घुमट आरती स्पर्धा येयनी न्ही तूं एक महोत्सव घे नाजाल्यार तुजें वेगळें प्रेजेंटेशन कर आनी तूं वाजय. जेन्ना तूं घुमट आरती स्पर्धा वाजयता तेन्ना ही पारंपारीक जी आमची आसा वादन आसा
ते सांबाळून तुवें नाविन्य करप. बरोबर. नाविन्याक वाव सदांच आसा. तशेंच काही ग्रूप 2 हातींनी वाजयता. घुमट न्ही तें, पोंगो न्ही 2 हातीन वाजोवपाक. सो तेका तालवाद्य आनी थपिया बाज म्हणटा आमी. म्हणजे घुमट फाटल्यान तो आसा, होल आसता, हय. तो एर तेजी पॅक करप आनी सोडप हय. आनी एका हातीन तें वाजप. हय. कळ्ळें न्ही. सो तशें एकाच हातीन तें घुमट वाजोवपाचें तांबड्याचें. 2 हातीन वाजप हें योग्य न्ही. सो आतांचे पिडीक शास्त्र शिकोवन पयलीं आमी कशें घुमट वाजयताले, आतां कशें वाजयताले हें शिकोवन तेजो अभ्यास करपाचो आनी हें दायज सांबाळप. आनी तितून मेन रोल म्हणटा तो मास्तरांचो. आतां मास्तर तांकां शिकयता न्ही, सो तेंच्यांनी सांगप बाबा आमचें कशें आसलेलें घुमट आनी आमी कशें फुडें व्हरपाक जाय तें. रॉंग दिवप ना, कित्याक आतांची पिडी रॉंग रोखडे कलेक्ट करता, ग्रास्प करता आनी ते घेवन वयता फुडें. बरोबर. बेजीक शिकोवपाक जाय, रायट शिकोवप अशेंच हांव सांगीन. हे जाली घुमट आरती बद्दल. घुमट आरती वांगडाच तुवें गीत संगीतकार म्हणून तुवें पावल फुडें मारलें आनी वेगळी वेगळी गितां तुवें रचलीं, स्वरबद्ध केलीं, बसयलीं. बरोबर. आरती पासून हो प्रवास किंवा पिवट म्हणना हांव, पूण हे नवीन पावला वाटेन चलपाचो हो निर्णय तुवें केन्ना आनी कित्या खातीर घेतलो? निर्णय घेतलो हें म्हणचे परस त्या देवानी करून घेतलो अशें म्हाका दिसता. आनी ताका माध्यम आसा. ल्हानपणीच्यान हांव एक 6वीक आसतना बाळ चिले हांवें रोल केल्लो. सो ते संस्कार संगिताचे म्हाजे कडेन आशिल्ले. आनी मागीर संगीत नाटकांनी नारदाची भुमिका करप. म्हणजे संगीत हांव बरो कानसेन, हांव तुका हें म्हणना, चड हांव क्लासिकल शिकलो ना, पूण तितूंतले तितून कैलासवासी लाडू मास्तर, मागीर रामदास नायक मास्तर म्हणजे बाणस्तारी क्लासाक वतालो आनी तेंचे कडल्यान बेजिक्स हांव शिकलां हार्मोनियमाचे. पूण जेन्ना हांव वैरागेक जॉयन जालो, वैरागी ग्रुपाक, तेन्ना कितें जालें, तारीकिटे दिन म्हणजे हांव जेन्ना ग्रुपाक आयलो तेन्ना ही पयली सीडी आयिल्ली. त्या सीडीन साईबाबाची जी आरत आसा ती हांवें बरयल्ली. आनी रचना कशी आसता, आमचो संदेश मास्तर विघ्नेश, आमी मेळून ती रचना करप. म्हणजे कशें डिस्कस करप, डिस्कशन. आतांचे भशेन ना. आतांचे कशें मास्तर खंय तरी रिकॉर्ड करून धाडटा आनी हें करता, तशें ना. आमचो ग्रूप वेगळो मातसो. त्या बाबतींत सगळ्यांची इनपुट्स घेवन ती कशी दिसता, कितें जाता. सो थंय म्हाका एक चान्स मेळ्ळो बरोवपाचो. आनी सेकंड थिंग, आमी आले आले गजानन ही ध्वनिफीत आमी मागीर हें केल्ली. म्हणजे तेजे पयलीं नमो गणराया हितून सगळ्यो विष्णू वाघांच्यो आरती आशिल्ल्यो. नेक्स्ट इयर आले आले गजाननाची खासियत सांगून हांव तुका सोदतां की ती घुमट आरती न्ही, ती सीडी ती तुवें आयकली जाल्यार आमी गणपतीची गाणी, भक्ती गितां, आनी तितून रिदम आमची घुमटाची आशिल्ली. तितून किबोर्ड यूज जाल्लो आनी हार्मोनियमूय आशिल्लें. सो तो असो आगळो वेगळो आल्बम करता आसतना ते हितून हांवें एक गाणें बरयलें. म्हणजे आमी एप्रोच एक्चुली विष्णू वाघ सरांक केल्लो, पण तेन्ना ते बिजी आसल्या कारणान तांकां आमचो रिस्पॉन्स मेळूना आमकां, आनी वेळाचें बंधन आसल्या कारणान आमकां ती कंप्लीट करपाची आशिल्ली. सो हांवें तितून एक गाणें बरयलें आनी बाकीची गाणी आशिल्ली ती विघ्नेशान बरयली. आनी रचना संदेश करताली ती कानार पडटालीच न्ही. सो तें जाता आसतना मागीर हांव कटमगाळ दादाक महिला मंडळाक जेन्ना बसोवपाक गेलो तेन्ना चेतन खेडेकार हो गोंयचो नांवाजलेलो लोककलाकार एकदम, आनी त्या ग्रुपाचो तो मॅनेजमेंट म्हणजे तो मॅनेज करता तो ग्रूप. सो तेज्या पांयान हांव फुडें म्हाका दिसता ह्यो गाण्याचे हातून आयलो. म्हणजे कशें जालें, तेणें म्हाका सांगलें विनय आमकां शांतादुर्गेची आरती बरय मरे म्हणपाक लागलो. ती बरोवन ती कंपोज म्हाका ती देवीन करून घेतली. हांव आजून पर्यंत सांगता हांवें कांयच केलें ना. कितें केलां तें देवानी त्या माध्यमांतल्यान म्हाजे कडल्यान करून घेतलां. आय एम जस्ट अ मिडियम. सो ती तेणें एक 15 दीस पयलीं सांगलेलें शांतादुर्गेची आरती बरय. सो ती जायनाशिल्ली, जुळून येनाशिल्ली मे बी. सो एक दीस हांव कामांतल्यान थंयच्यान वतालो बायक घेवन, देवी थंय रावलो, स्टॉप घेतलें, पांयां पडलो. हें म्हणलें आसा करपाचें, तुजें नांव म्हणलें व्हरपा जाय मुखार, तुजी स्टोरी म्हणलें लोकांक कळपाक जाय, तुजो आशिर्वाद आसतना हांव म्हणलें फुडें सरता. आनी सो ती त्या रातीन हांवें बरोवन काडली एका रातीन. मे बी देवीचो साक्षात्कार तो. कंपोजूय केली. मागीर हांव कंपोज करता आनी म्हाजे फ्रेंड थोडे आसा तांकां धाडटा म्हणजे कशी आसा, मागीर तितून कितें मॉडिफिकेशन करपाक जाय सो ते सजेशन दिता. फ्रेंड्स म्हणजे अक्षय गावडे हो नांवांतलेलो हार्मोनियम वादक, तेजे कडल्यान इनपुट्स आसता. आनी तशीच आतां गाणें म्हणटा तूं भक्तीगीत, तें कशें आयलें, पंकज गावडे नागेशीचो. सो तेणें एक लयराईचें गाणें बरयलें आनी म्हाका चेतनान म्हणलें तूं चाल कित्याक लायना तेका, चाल लावन पळय न्ही म्हणपाक लागलो.
ओके म्हळ्यार प्रयत्न करता कित्याक ध्यान पयलीं करूं नाशिल्ले कसली गोश्टी आरती बसयल्ल्यो पूण गाणें ना कित्याक ताका वेगळें मातशी मांडणी आसता सो ती चाल म्हणून कशी कामाक वतना असो गुणगुणत जीएसी कडल्यान बायपासांतल्यान आमी वयल्यान वयता कामाक वयतालो सो थंय म्हाका गाणें सुचलें म्हणजे ताका ट्यून सुचली हय ती हांवें ट्यून रिकॉर्ड केली मोबायलाच्यान आनी तसोच गेलो मागीर एक परत रातचो तो टायम म्हाका लागून बरो तो एक्चुली कंपोजिशनाक तो रातचो घेवन बसलो आनी ती करता करता कंपोज जाली मागीर सेकेंड इयर कितें जालें हांवें हेका म्हणलें चेतनाक लास्ट इयर केल्लें मरे ह्या वर्सा आमी कित्याक करचें न्हू आनी एक करया लयरा इशिता तात्र जेन्ना लागीं पडलें हय तो म्हणपाक तूं बरें हांव बरें ना तूं बरें मग तेणें कितें केलें गौरांग ताका कॉन्टेक्ट केलो गोकुळ आसता पळय सो तेणें बरोवन दिली आनी तेणें धांक सुमार म्हाका वॉट्सॅप केली नकरा म्हणलें म्हाजें सॉंग फूल रेडी आशिल्लें म्हणजे ती देवीचीच सासाय ती इतले कमी वेळा भितर रिकॉर्ड जालें तें कंपोजिशन जालें मागीर आतां थर्ड इयर म्हणजे 2022 23 आनी 24 आतां हे फाटले जात्रेक कितें जालें हांवेनूच बरयलें म्हाज्या मनान आयलें हॅट्रीक करया म्हणून त्या देवीची गाण्यांची सो तें हांवेनूच बरयलें मराठीन बरयलें 2 कोंकणी जालीं हें मराठीन बरयलें आनी कंपोज केलें आनी ताका गायन चेतना वांगडा डिस्कस प्रत्येक वेळार चेतन हो आसा ही इज द पार्ट चेतन भाई सगळ्याक आसा सो ताका तेजे कडेन डिस्कस करून उनू म्हणलें वेगळें कितें तरी म्हणल्यार आमी वॉयस घालुया कित्याक 2 वॉयस आशिल्ले पळय न्ही पयलें आशिल्लें गाणें तें गजेशान आमचो तळावलेचो कासांतलो तेणें गायल्लें दुसरें गाणें आशिल्लें शिवान म्हणजे कितें शिव तेणें अरेंजमेंट तेणेंच केल्ली सो ताका तें आवडलें आमी आमकां टायम नाशिल्लो दुसरो गायक घेवपाक शिवा म्हणलें तूंच म्हण रे म्हणल्यार तेणें ती लयराची जावन तेणेंच म्हणलें आनी तिसरें आशिल्लें पळय तें म्हाका डिफरंट करपाक जाय आशिल्लें सो हांवें कितें म्हणलें आमी गौतमी कित्याक म्हणचें न्ही सो चेतन तेजे कडेन एप्रोच जालो ताका ती चालूय आवडली ताका लिरिक्सूय आवडलें आनी तिसरी आमची हेजी जाली कंपोजिशन लयराईची जाली प्लस आतां हालींच गणपतीक सानुलो गुणुलो गणादेश म्हणजे हो आमचो कंपोज म्हणजे हेजी संकल्पना सगळ्या आदेशाली तो वार्षिक थंय गणपती चवथीच्या निमतान तो आपली चित्र करता आनीक तेजेर मागीर गाणी घालून थंय एडवर्टिजमेंट पार्ट तेजो आसता सो 2 वर्सां पयलू हांवें हेल्प केल्ली लिरिक्सान मागीर अंदू तो म्हणपा बाई तूंच कर मरे म्हणपा लागलो तें सगळें आमी तुजो कन्सेप्ट कितें आसा तेणें म्हाका कन्सेप्ट दाखयलो आनी कशें आशिल्लो कन्सेप्ट तो तेज्या आज्जेचे वयल्यान आशिल्लो सो तो आज्जेक रिप्रेझेंट करपाक सोदतालो तो पळयतालो आपल्या आज्जेक तेजेर ती आजी बरी ना एक्चुली तेणें रिवील करूं नासतलें ती सो लास्ट म्हणून तो करया म्हणून आशिल्लें सो ते थॉट आयलो तेजें सगळें पळयलें वर्कआवट तूं कितें करपाक आसा स्टोरी कशी सांगपाक जाय आनी म्हाका चेतनान पयलूच सांगलेलें हें सॉंग गाणें आसा तें अंगाई टायप जावपाक जाय सो अंगाई टायप म्हणटा जाल्यार आमी म्हणलें तें चल्यांक म्हणून उपयोग ना परत आमी गौतमीक एप्रोच केलो पयलू लिरिक्स हांवेनूच बरयले स्टोरी टेलिंग ती म्हाका आवडटा इट इज माय फोर्टे लायक स्टोरी टेलिंग हांवें त्या गाण्यांतल्यान केली ताका कितें मांडपाक जाय तें केलें कंपोज केलें आनी हें रिकॉर्ड जालें तूं मुद्दम आयकय आनी गौतमी ऑफकोर्स वन ऑफ माय फेवरेट गोवन आनी शी इज व्हेरी डावन टू अर्थ तें इतलें बरें गायक इतलें बरें कलाकार इवन रिकॉर्डिंग सुद्दां करतना तें आपल्याक जाय तें शी वॉज टेकिंग परमिशन आमचे कडल्यान ताका अशें आपल्याक जाय तें करपाक शकतालें तें बट ना तें सदांच विचारतालें कशें जाता हें ओके आसा हें घेवं हें मिन्स एज अ कलाकार म्हणटा पळय न्ही आमी पळयल्या कलाकार 1-2 गाणी म्हणून ते खंय उठ्ठात आनी इतलो अनुभव आसूं इतलो बरें गायन करून एकदम बेस्ट कलाकार डावन टू अर्थ आनी कोण गौतमी आसाच आनी कोण असो कलाकार आसा जेच्या वांगडा काम करपाक सातत्यान तुका आवडटा किंवा आवडत येयला शिव म्हणजे शिवाचें अरेंजमेंट आसा पळय न्ही मे बी ताका ती देणगी आसतली खंयची तरी हय सो तो कंपोजिशनाक बसता अरेंजमेंट कंपोजिशन दिलें न्ही सो तो अरेंजमेंट वेगळेंच करता वेगळें म्हणजे कंपोजिशन तशेंच दवरता आतां लयराईचें आमचें लास्ट नमो नमो लयराई जालें पळय सॉंग तितून तेणें दिमडी यूज केल्या आनी ती इतली सोबीत दिसता दिमडी म्हणजे हें आसता पळय जागोर करता तितून ते वाजयता मिनी हें ताका म्हणटा आमी डफली आसता पळय बारीक तेजो सो तेजो सुंदर असो अरेंजमेंट तेणें केला सो म्हाका शिव
आनी चेतन म्हणटा वो आसात चेतन भाई तो आसात. आसतलोय बीन असो. आसपाकूच जाय. आनी म्हाका याद जाता तुवें म्हाका एक गाणें दिल्लें आरती दिल्ली तुजें एक पेंडींग उरलां तें करपाक जाय म्हणून. तें करया करुया. करया बरी जावनी करया ती सुशेगाद कांय जायना. हय. तुजो कितें हें आसता लायक रिच्युअल आसता पळय फॉर एक्झाम्पल सचिन तेंडुलकराचें म्हणटा हय. तो ग्रावंडार सरचे पयलीं सदांच लेफ्ट पांय पयलीं घालून भितर सरतालो असो तेजो एक रिच्युअल आसतालो प्रत्येकाचो आसता कितें ना कितें. हय आसता. हय तशें तुजें कितें आसा लायक तूं स्टेजीर चडचे पयलीं तुजें कितें रिच्युअल्स तूं फॉलो करता. स्टेजीर म्हणजे स्टेजीक आतां इवन आमी भरपूर कडेन परीक्षणाक वता माचयेर तेन्ना वयर सरता पळय ते माचयेक हात लावनूच आमी वयर पांय पडूनूच वयर सरता. हय. कित्याक आज पर्यंत विनय म्हणून कितें आसा जे एक 2-3 जाण वळखत आसतले गोंयांत सो ते माचयेनूच दिलां सगळें आनी वैरागी देवानूच दिलां कित्याक जेन्ना त्या ग्रुपान पावलो तेन्नाच्यान आनी आमची कुलदेवा देवी नवदुर्गा सो ते देवांचो आशिर्वाद आसा आनी त्या देवांचो कित्याक म्हणटा कोणाची आरती म्हण तूं लयराई देवीची सोंगां जो पर्यंत ती तुका प्रसन्न जायना तो पर्यंत तूं कला भायर सरत ना न्ही. सो त्या देवाक नतमस्तक पयलू जाता आनी मागीर फुडें सुरू करता. आतां अनेक तुजीं गितां येयल्लीं आसा तुवें बरयल्यांत तुवें कंपोज केल्यात अरेंजमेंट्स केल्या आतां अपकमींग कितें समजा प्रोजेक्ट्स आसा जाल्यार समतेच प्रेक्षकांक सांगून दवर. आसा पण कंपोज आनी बरयल्लें आसा म्हणजे आमचे सगळ्या देवांचेर महालक्ष्मीची एक तुका स्टोरी सांगत देवी आमी रिनोवेट करताले घर आनी ती म्हाका कशी चाल सुचली चिपिंग करताले आमीच न्ही चिपिंग करता आसतना अंडरग्रावंड केबलिंग करता आसतना म्हाका तें गाणें सुचलें मागीर ट्यून सुचलो आनी मागीर ट्यून सुचना शब्द म्हणल्यार कोणाचे घालतलो आनी म्हाज्या दारान महालक्ष्मीची देवूळ. सो पयलीं कंपोज करतना देवीची म्हणल्यार करया आनी देवीची स्टोरी आमकां खबर आसा म्हणजे कितें आमचो दसऱ्याक गाराणें जाता आनी त्या गाराण्यान देवी कोलवेच्यान कशी आयली पळय न्ही तें डिस्क्रायब केल्लें आसा. ओके. सो त्याचो आदार घेवन हांवें ती आरती बरयली महालक्ष्मीची. सो महालक्ष्मीची आरती बरयता आसतना सगळ्या देवांची आतां जाली न्ही ग्रामदेवी जाली लयराई देवी जाली नवदुर्गा मडकेकान जाली सातेरी जाली मागीर कटमगाळ जाता थंय जाली शांतादुर्गा जाली सगळें जालें उरली खंयची कुलदेवी उरली म्हणजे म्हाज्या मनान आशिल्लें एक्चुली तें कुलदेवीचेर बरयतलो म्हणून. सो शर्मद आमचो शर्मद शंभू काश्टेकार म्हणून फामाद आसा सो तो म्हणपा लागलो एक गजेर दी रे म्हणपा लागलो म्हाका आनी ते 2 वर्सां पयलू ताका हांवें तो गजेर बरोवन दिल्लो नवदुर्गेचो. तो 2 लायनी आशिल्ल्यो पळय न्ही हांवें म्हणलें कित्याक करचें न्ही सो तें गाणें हांवें कंप्लीट केलें बरोवन कंपोजिशनूय केलां आतां उरलां रेकॉर्ड करपाचो तो प्रोजेक्ट आसा प्लस एक कृष्णाचेर गाणें बरयल्लें आसा तेंवूय येवपाचें आसा. कटमगाळ दादाचें आमचे फामाद गोंयचे लिरिसिस्ट जॉन बाब आगेयार तेजें गाणें आमी कंपोज केल्लें आसा. तें पळोवया मुहूर्त म्हणजे देवाच्या मनान जावपाक जाय तें केन्ना जाता तें पळोवया आनी लोकां मुखार केन्ना तें पळोवया. म्हणजे खुबशे प्रोजेक्ट पायपलायनीन आसात आमकां नवीन बरी बरी गितां नक्कीच आयकुपाक मेळटली हितून कांयच दुबाव ना. एक म्हणजे लास्ट प्रश्न विचारचे पयलीं विचारपाक सोदता की कला क्षेत्रांत जेन्ना आमी काम करतात स्टेजीर वावुरतात तेन्ना अपयश येवप किंवा टिका तर हमखास आसता. जेन्ना अपयश येता टिका येता किंवा अशें केन्ना कानार आयकुपाक पडटा काय न्ही तेन्ना तूं तें कशें मॅनेज करता किंवा त्या बद्दलचो तुजो दृश्टीकोन कितें आसता. यश अपयश आसा पळय न्ही तुका पोसोवपाक घरच्यांचो भरपूर तुका हें जाय पडटा तेंको जाय पडटा. सो पयलू जेन्ना हे घुमट क्षेत्रान आशिल्लो तेन्ना पप्पाच्या पावलार पावल दिवन आमी ह्या क्षेत्रान येयल्ले. मागीर जेन्ना तूं रात्री अपरात्री भायर भोंवता तेन्ना कितें आसता वायट आसता थोडे वायट व्यसनानूय गेल्ले आसा. सो हांव तें मनशाचें नांव घेवपाना पूण तो एक बरो कलाकार सो तो म्हाका म्हणपालो तूं अमक्या ग्रुपाक वयता जाल्यार म्हाका म्हणपा लागलो म्हणजे म्हाका तेणें डायरेक्टली म्हणूं ना तो घरा कडेन आयलो आमच्या वी आर म्हणजे रिलेशन बरें आसा फॅमिली रिलेशन. तो आयलो आनी भावाक आनी माक म्हणपा लागलो तेन्ना पप्पा नाशिल्ले सो तो माक म्हणपा तूं तो तुजो चेडो वयता पळय त्या ग्रुपाक तुवें तेज्या तोंडाक वास घेवन पळयले काय म्हणपा लागलो. आतां आमी भोंवल्या भरपूर जाणां वांगडा पूण एक कितें आसता वायट गोश्टीक आमकां पयलू पासून सांगलेलें पयस रावपाचें
आनी ते ऑटोमॅटीक संस्कार घडले. आमकां मुद्दाम सांगूं ना तूं बाबा सोरो पिवं नाका, तूं ते सिगरेट ओडूं नाका अशें ना. पूण आमी आमच्या जाणटेल्यांक पळोवन आमचे पप्पा माची शिकवण आसा की तूं वायट व्यसनां वचून तें आमचे तकलेन आशिल्लें आनी आमी केन्ना केलें ना. सो जेन्ना त्या मनशान येवन घरा कडेन सांगलें तेन्ना भावूय आशिल्लो. माम एकूच उतर म्हणलें मान आपलो चलो कसो आसा पळय न्ही तें आपल्याक खबर आसा. आनी हो एकूच शब्द आशिल्लो पळय एकूच सेंटेन्स इट इज व्हेरी मच इनफ टू मी. म्हणजे कितें इवन फुडें सुद्दां तुका विचार आयलो तर जाल्यार तो एक विश्वास जो फॅमिलीचो आसा तो कांय अशें वायट हितून मार्गान वचपाक दिना. प्लस भावान ताका सांगलें तूं जो कितें उलयता पळय न्ही तूं ह्या गांवचो एक रिलेटीव, तूं त्या रेस्पेदान राव आनी त्या रेसिपींतल्यान उलय म्हणून. सो हो बॅकअप इवन म्हाज्या ग्रुपान सुद्दां म्हाका बरो बॅकअप केलो. या तेंगेर विचारया हांवें म्हणलें नाका कित्याक बेश्टें वाडोवया. सो तेजे हितून म्हणला सो तें नाका म्हणून ते वायट मार्गाक केन्ना पावलें ना. प्लस आतां लग्न जावन रात्री अपरात्री आमी भायर सरता बायलेचो सपोर्ट तितलोच आसा एकदम. कित्याक जो पर्यंत ती वच म्हणना कित्याक मातशें एक आजारपणा नंतर भायर सरून तेन्ना एक परत सुरवात करपाक तेजोच वांगड आशिल्लो आनी साथ आशिल्लो. चल तूं कर कित्याक हो एकूच जन्म मेळ्ळा न्ही कित्याक मागीर कोणें पळयला. सो त्या लिमिटेशनान रावून आतां फुडें सरता आनी अपयश आनी यश पोचोवपाक फॅमिलीचो व्हेरी मच सपोर्ट आसा. आज आमी फक्त घुमट आरती आनी थोडे फार तुजी गितां बद्दल उलयले. हेच्या व्यतिरिक्त तूं नाटकांनी काम करता, नाटकांत संगीत दिता, लोककला आसा, अशे भरपूर विशय आसा आनी अशा भरपूर विशयांचेर उलोवपाक विनय भाई नक्कीच आमच्या वांगडा परत येतले आनी परत आमी बसया मरे म्हणटा तशें परत आमी बसया. आनी अगेन म्हाका खूब तुजे वांगडा खबऱ्यो मारपाक जाय आनी तुजे जे सगळे वेगळे वेगळे कलागूण आसात, बहुआयामी बहुगुणी व्यक्तिमत्व तूं हे म्हाज्या पॉडकास्टाच्या माध्यमांतल्यान की सबंद गोंयभर आनी गोंया भायरूय कळचें असो म्हाजो हेतू आसा. सो फुडले फावट आमी नक्कीच उरलेले जे विशय आसा तेचेर नक्कीच आमी चर्चा करया. आतां आमी पॉडकास्ट सोंपया पूण सोंपोवचे पयलीं आमच्या ऑडियन्सा खातीर लास्ट कितें तरी एक मोलाची उतरां जर तुवें दिली जाल्यार बरें जातलें. एक म्हण आसा पळय विद्या विनयेन शोभते. हय. तूं जितको नम्र आसतलो तुज्या विद्ये प्रती जितको डेडिकेटेड आसतलो तितली ती तुका सपोर्ट करतली. आतां तितून लोक आतां भरपूर म्हणजे करिना जाल्यार सुद्दां आपल्यान केलें म्हणटा, कळना जाल्यार कळटा म्हणटा. ते आयचे पिढीन डिटेल अभ्यास घेवचो आनी जसो तूं म्हणजे हांव परत एकदां सांगीन की आज जो कितें आसा लोक कितें म्हाका वळखतात तो आमी प्रामाणीक आमचे कले प्रती आशिल्ले म्हणून आमकां वळखता आनी आमी पयशांचें तोंड पळयना. अजून सांगता तुका की आतां मास्तर जे थोडे आसा दे आर टेलिंग देर एमावंट अमको अमको एमावंटाचेर आपूण आरती बसयता. आज पर्यंत खंयच्याय पंगडान सांगचें की विनयान पयशे मागले म्हणून दिल्या घेतल्या येयल्या. पयशांचो केन्ना लोभ आसचो न्ही कित्याक कला ती जशी तुज्या तकलेन देवी सरस्वती घालता तशी काडपाकूच शकता आनी अशे एग्जाम्पल्स आमी सगळ्यांनी पळयल्या. सो ते कले प्रती नमळायेन रावून आजच्या भुरग्यांनी बेजिक्स ही आपली स्ट्रॉंग करपाक जाय. आनी हे घुमट दायज ना कसलीय कलेचे दायज म्हणना हांव ती फुडें व्हरता आसतना आपले जे आपल्या मातयेन जें दिलां पळय न्ही तें सांबाळून फुडें व्हरपाक जाय इतलेंच हांव सांगीन. विनय भाई देव खूब खूब बरें करूं. म्हाज्या ह्या पॉडकास्टाचो श्री गणेशा केल्या बद्दल एकदम बरें दिसलें. एका उतराक तुवें हय म्हटलें येता म्हणून सांगलें आनी एकदम खरें खूब मजा येयली. आमी परत अशें करया. खूब विशय आसा, वेगळे वेगळे विशय आसा. चेतन भाईकूय केन्नाय सांग. चेतन भाईकूय म्हाका बेगीतल्या बेगीन आपोवपाक जाय. एकदां आमी वांगडाच येता वांगडाच हय एकदम बेस्ट हय वांगडाच चेतन भाई घेवन वांगडाच एक पॉडकास्ट करया. आनी खूब खूब देव बरें करूं तूं आयलो बद्दल. आनी आमी हो पॉडकास्ट हांगाच सोंपयता. परत रोखडेच मेळया फुडल्या पॉडकास्टाच्या एपिसोडान. तो मेरेन काळजी घेयात. देव बरें करूं. तर हो आसलो आयचो एपिसोड. दी गोवा टॉक्साच्या पयल्याच एपिसोडान विनय भाई वांगडा खबरी मारपाक खूब मजा आयली. आयच्या ह्या एपिसोडात आमी विनय भाईचो कला क्षेत्रांतलो एकूण आयज पर्यंतचो प्रवास त्याच वांगडा वेगवेगळ्या विशयांचेर आमी चर्चा केली. तुमकां आवडली ना आवडली हें नक्कीच कमेंट सेक्शनान आमकां कळयात. तुमकां खूब प्रश्न आसतले किंवा कितें विचारपाचें आसतलें, सांगपाचें आसतलें, सजेशन्स आसतलीं हें सगळें कमेंट सेक्शनान छापून दियात. आय प्रॉमीस हांव प्रत्येक कमेंट वाचतलो आनी प्रत्येक प्रश्नाचें उत्तर दिवपाचो प्रयत्न करतलो. त्याच वांगडा फुडलो एपिसोड आमी खंयचो करपाक जाय
तुमचें कितें सजेशन आसा, एक गेस्ट तुमकां आमी आपयचोसो दिसता जाल्यार तोयी बेगितल्यान बेगीन आमकां सांगात, म्हणजे जेणे करून आमकां फुडली अरेंजमेंट करपाक मेळटली. तर आयचो आमी एपिसोड हो हांगाच सोंपया. त्यान पयलीं चॅनलाक सबस्क्रायब करात, ह्या व्हिडिओक लायक करा. सगळ्या तुमच्या तमाम सोयऱ्या दायऱ्यां मदीं, फ्रेंड्सां मदीं आनी सगळ्या कलाकारां मेरेन हो आयचो आमचो व्हिडिओ पावयात, जेणे करून तांकांय कळुनी की तेंच्या सारक्या कलाकारांक एक नवीन प्लॅटफॉर्म तयार जाल्लो आसा. तर आनी वेळ वगडावया नाका, हो आमी एपिसोड आयज हांगाच सोंपया. त्यान पयलीं आउट्रो म्युजीक पळोवन चलात. कशी आसा तें म्हाका सांगात. फुडल्या एपिसोड येता मेरेन वाट पळयात. हांवूय पळयतां. देव बरें करूं.